हांव अध्यक्ष केपें सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ केपेंचो। आयज आमचे गणेशोत्सव मंडळाक 39 इयर्स जाल्यात आनी आयज आमी जो प्रोग्राम आनी कितें मुखाल्ले आसात ते आमचे ट्रेजरर सांगतले कितें। जय गणेश। सो ह्या वर्साक आमची महाप्रसाद पावती ताचे इनॉग्रेशन जातले 7 ऑगस्टाक। बरोबर पावतीचो सेल तो जातलो 8 ऑगस्ट आणि लोकेशन आसतलें आमचे बोरीमोळ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केपें। ताजे नंतर आमचे अंदूक एक स्पेशल हें आसा म्हणल्यार आमी संस्था ही जी आसा ती एम्बुलन्स घेता फुल्ली इक्विप्ड आनी ती आमी एम्बुलन्स हँडओवर करतली आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर केपें। सो ताजे आमचे हँडओवर समारोह जो आसा तो जातलो 7 ऑगस्टाक। आतां हाचे फुडें जे आसा ते आमचे इच्छीत सांगतले। नमस्कार। जशें आतां तुमकां सांगिल्लें आसा, अध्यक्षान तुमकां म्हायती दिल्ली आसा। अंदूचे आमचे ह्या कार्यकारिणी अध्यक्ष जे आसात आमचो महेश च्यारी आनी बाकीचो आमचो सेक्रेटरी आसा आमचो हांगा अक्षय नायक, तशेंच आमचे बरोबर आसा खजिनदार प्रमीत प्रमोद फळदेसाय आनी आमचो सुजीत नायक आमचे वायस प्रेसिडेंट आनी फाटीं बशिल्ले आसा इतर कार्यकारिणी समिती आसा मेंबर्स आसात आमचे वल्लभ शेटकर तशेंच हरजीत फळदेसाय आनी हांव ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाचो कॉर्डिनेटरच्या रुपान हांव उलयतां इच्छीत फळदेसाय। आतां तुमकां म्हायती दिल्ली आसा अंदूचे वर्स आमकां ह्या गणेशोत्सव मंडळाक आमकां साजरो करपाक ऑलमोस्ट 39 इयर्स जायत आयिल्ली आसा आनी व्हड प्रमाणात आमी करीत आयिल्ली आसात। आमी वैशिश्ट म्हणल्यार कितें, आमचो व्हडलो देखावो सार्वजनीक गणेशोत्सव आमचो जो गणेश आसा त्याच्या देखाव्या खातीर आनी बरेचशे डेकोरेशन आमी जे करून हाडटा, रोशनाई लायट्स आसात तेजे सगळे केपेंकार सगळे लोक आनी आख्खे गोंयकार सगळे पळयतात। आनी त्याच बरोबर आमचे महाप्रसाद पावती आकर्शण आसा गाडयांच्या खातीर लोक सगळे आमची येदी व्हडली रांगा इतल्या वर्साच्यान तुमी पळयत आयिल्ले आसात। आमकां अशें पयलींच्यान एक दीस आतां अवघे अशें म्हणल्यार सांज जायसर पयलीं सगळे आमचे कुपन सगळे सोंपतात आनी तेच्याच लागून आमी ह्या वर्साक तेज्याकी बऱ्यांतली बरी दर वर्साक आमचो प्रयत्न आसता लोकांक बरें दिवपाचें। आमी सगळे असो आमचो एक सारको ऑनेस्टपणान आमचो एक प्रयत्न आसता लोकांक बरें दिवपाचें सगळ्यांक आनी बऱ्यो गाडी दवरपाच्यो। अशेंच हे जे आमचे कार्यक्रम आसतलो तो जसो आमच्या ट्रेजररान सांगलेले आसा 7 तारखेक कार्यक्रम आसतलो आमचो जो इनॉग्रल सेरेमनी जी आसा 7 तारखेक जातली सकाळचे 10 वरांचेर आनी तेका आमकां खास उपस्थिती म्हणून आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आमकां ते चीफ गेस्ट म्हणून ह्या स्वरुपान आमकां लाभतले। तशेंच आमच्या वांगडा आसतले चीफ आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर श्री सुभाष फळदेसाय जे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आणि त्याच बरोबर आमचे केपेचे आमदार श्री एल्टन बाब डिकोस्टा आणि तसेच चंद्रकांत कवळेकर आणि प्रकाश वेळीप आणि बाकीचे इतर मान्यवर उपस्थित असतले। त्याच्या हेतून आम्ही आमचे महाप्रसाद पावतीचे अनावरण करतले। त्याच बरोबर आमचे जे हे आसा आमचो जो एम्बुलन्स घेवपाचे ह्या वर्साच्या कमिटीन एक मोठो निर्णय घेतलो म्हणल्यार ती एम्बुलन्स घेवपाची। एम्बुलन्स आमकां केपेची आमकां खूबशी मागणी येताली अशी म्हणल्यार तुमी हांगा केप्याक आमकां एक कार्डियक एम्बुलन्स ना अशें डिमांड येताले, म्हणून आमी विचार केलो म्हणल्यार ह्या वर्सा एम्बुलन्स दिवपाचे। ह्या कार्यकारिणीत हेंच्यांनी सगळ्यांनी एक ठराव घेतलो, मेंबरांनी तांकां हे केले आनी तेंच्यांनी तो पास करून सगळ्यांची मान्यतानुसार सगळे प्राप्त करून सगळी एम्बुलन्स बुक केल्ली आसा आनी ती आमी PHC प्रायमरी हेल्थ सेंटर केपें तांकां स्वाधीन करतले आनी हेजो केपेकाराक येणारे कितलेशे काळाक त्याचो लाभ मेळटलो। आता वळूया आमी आमचे ब्लड डोनेशन कॅम्प। ब्लड डोनेशन कॅम्प हो एक इनिशिएटिव्ह 2023 आमी सुरू केल्लो आनी हेका मोठो प्रतिसाद मेळपाक लागलेलो आसा आनी लोकांची अपेक्षा आसा दर वर्साक आमकां 2 अशे किंवा 3 अशे ब्लड डोनेशन कॅम्प आयोजीत करा अशी लोकांची मागणी आसा। आणि हो ब्लड डोनेशन कॅम्प आमचो जे इनॉग्रल सेरेमनी आसा 7 ऑगस्ट त्याच दिसाक आमचो हो ब्लड डोनेशन कॅम्प आमी आयोजीत केल्लो आसा आणि लोकांची मागणी वाडटा म्हणून आमी तो ब्लड डोनेशन कॅम्प एक दीस गॅप घेवन परत आयतारच्या दिसाक म्हणल्यार 9 ऑगस्टाक परत दवरिल्लो आयोजीत केल्लो आसा। म्हणजे 2 दिसान हे ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतले आणि ब्लड डोनेशन कॅम्पाक जे रजिस्ट्रेशन येता तेजो स्वरूप ओन्ली ऑनलायन मार्फत आसा जे दर वर्साक आमी करीत आसा आनी आमकां ओन्ली ऑनलायन अवघे 2 दिसां भितर ह्यो 500 सुमार एंट्री आमच्यो येता आनी आमकां ऑनलायन प्रोसेस बंद करचो पडटा। आनी हेका जे आसा हे लिंक आमी तुमकां आतां आमचे प्रेस माध्यमातर्फेच आमी तुमकां हांगा आवाहन करतात म्हणल्यार जशे आता जे आमचे लिंक आसा हे आमी फाल्यां सकाळचे 10 वरांचेर आमी हे लिंक आमचे शेअर करतले
आमी सगळे सोशल मिडियाचेर आमची वेबसायट आसा, आमची मागीर इंस्टाग्राम अकाउंट आसा, फेसबुकाचेर सगळे कडेन शेअर करतले. तुम्ही जाता तितले बेगीन ते रेजिस्टर करपाचे. 2 दिसाचे आमी पयली आसा ते 7 ऑगस्टा खातीर वयतले आनी जशे 7 ऑगस्टाचे रेजिस्ट्रेशन सोंपतले 9 ऑगस्टाचे ओपन करतले. म्हळ्यार 250 आनी 250 दोन एका फेजीन आमी डिवायड करतले. आणि जे ब्लड डोनेशन जे डोनर्स आसात तांकां एक आमी दर वर्साचे प्रमाणे आमी तांकां 2 बुक्सांचे 2 बुक्स ऑन पेमेंट बेसिस जे महाप्रसाद पावतीचे 2 बूक आसात ते तांकां लायनीन न रावता डायरेक्ट तांकां एक्सेस आसतलो आमचे महाप्रसाद पावतीचे वितरणा दिसा जी तारीख आसा 8 ऑगस्ट शेनवारच्या दिसा जे तेंच्यांनी येवन आपले ते बूक कलेक्ट करू शकता. आणि जे 9 तारखेक कोण आसतले तांकां आमी त्याच दिसा थंयच आमी आमच्या ऑफिसा भितर तांकां वितरण करून दितले गेल्या वर्सा प्रमाणे. आणि एक खास सगळ्यांनी नोंद घेवची हे जे ब्लड डोनेशनाचे बुक्स आसात ते ओन्ली 8 आनी 9 तारीख त्याच्या नंतर आमी तो दिवपाक कोणाक पात्रशीर ना हेची एक खबरदारी हांव सगळ्यांक आव्हान करता. म्हळ्यार परत आमी 2 दिसा खातीर अवेलेबल आसतले. ह्या 2 दिसां भितर तुम्ही सकाळचे 10 वरांचेर ते सांजेच्या 6 वरांपर्यंत केन्ना तुम्ही आमच्या ऑफिसान येऊन तुम्ही घेऊ शकतात. आमी आमच्या व्हॉलंटियर्सांचे नंबर दिल्ले आसा आणि बाकीचे आसा जे कुपन्स आसा ते आमी त्या दिसा इश्यू करतले. आणि एक ह्या वर्साक आणि एक म्हणल्यार मोठी एक गोष्ट आसा ती म्हणल्यार आमी एक नवे ह्या कमिटीन एक इनिशिएटिव्ह घेतलेलो आसा फर्स्ट लूक गणपतीचो. म्हणल्यार एक फर्स्ट लूक कसो गणपतीचो जो आमची तय आसा तयचे आदले दीस 14 तारखेक गणपती जालो जाल्यार 12 तारखेक आमी फर्स्ट लुकाचे आमचे अनावरण करतले. तेच्या खातीर आमकां गेस्ट म्हणून लाभिल्ले आसा श्री दिगंबर कामत सर जेची PWD मिनिस्टर आसा जे येतले थंय खास उपस्थित आसतले. आणि हो कार्यक्रम सांजेच्या वेळाचेर 7 वरांचेर आसतलो. म्हणून आमचो ज्या माटवान गणपती आमी थंय पुजता त्याच जाग्यार गणपतीचे सगळे काम जाल्ले आसतले आणि त्याचे अनावरण कशें जातले म्हळ्यार गणपतीक आमी लूक सगळ्याक दितले मोठ्या ढोल ताशाच्या गजरात सगळे आमी ताका अनवील करतले. म्हणून बाकीची सगळी माहिती हांवें दिल्ली आसा अशी हांव आस बाळगता. आणि सगळे माध्यमांतर्फे तुमच्या माध्यमांतर्फे सगळे लोकांक आमचे जे महाप्रसाद पावतीचे इनॉग्रल आसा ह्या सेरेमनीक सगळ्यांनी लोकांनी उपस्थित रावचे आशीर्वाद दिवपाक आमकां आमी एक जे काम घेतलेले आसा म्हणल्यार आमचे एम्ब्युलन्स दिल्ली आसा आणि आमचे बाकीचे एका सगळ्याक उपस्थित रावन आणि आमकां असो जो प्रतिसाद इतले वर्सां दीत आयिल्लो आसा तसो बरसगोच प्रतिसाद फुडेंय दिवचो अशी हांव आस बाळगता. ह्या वर्सा कितें प्रायजीस या वर्साक प्रायजीस म्हणल्यार ह्या वर्साक प्रायजीस आता कमिटीन जे डिसिजन्स घेतलेले आसात प्रमीत सांगू शकता. म्हणल्यार 1 लाख अंदूच्या वर्साक आमच्यो प्रायजीस जावन आसा 25. तातूंतल्यो आमच्यो 20 आसतल्यो गाडयो आनी लास्टाच्यो 5 आसा त्यो बायक. आता हातूंत एक गंमत आसा म्हणल्यार पयली प्रायज जे कंपनीची आसा तीच प्रायज लास्ट प्रायज आसा त्याच कंपनीची. थोडेशे आमी तुमकां मातशें आणि आमचे कशे वार्षिक आसता गिफ्ट टॅग रोड टॅक्स हे सगळे आमचे मार्फतच जाता.